आमच्या न्ही वास्कोन 23 नंबर एक वार्ड आसा 23 आनी तेजो कॉन्सुलर कोण आसा खबर आसा विनोद किनोळेकार म्हणून आनी ताका लोक कितें म्हणटा पांढऱ्या पांढऱ्या अशें म्हणटा हालींच न्हू थोडे दीस पयलीं न्हू ताणें एक व्हिडियो केल्लो व्हिडियो केल्लो म्हणजे तो भाशण उलयतालो असो मावीन बुद्दीन कशी उबे आसा आनी तो कितें सांगता खबर आसा आमच्या माविना वांगडा लोक आसा ते न्हू सगळे बरे बरे आसा खंय क्रिमिनल ना खंय कोणा वांगडा भानगड ना खंय कितें लोकांचे तेंचेर एफ आय आर ना अशे विशय बाकीच्या वांगडा कोण भोंवता पळय ते सगळे क्रिमिनल आसा म्हणून हांव त्या पांढरेक सांगूं सोदता बाबा पांढऱ्या विनोदा तुका एकूच सांगूं सोदता तूं जेच्या कुशीक पळय सायडीक रावन उलयतालो तो माविन गुदिनो तो तेजेर एफ आय आर आसा खबर आसा तुका लायटीचे 400 करोड रुपया ताणें कोणाक तरी लायट दिली आनी ताणें ते स्कॅम केलो व्हडलो म्हणून मनोहर पर्रीकरान ताजेर केस घातलेली तो तूं जेच्या कुशीक उबो आसा तो पयली क्रिमिनल मरे तो थंयसर इतले भानगडी करता कित्याक क्रिमिनल म्हणटा खबर आसा गोंयभर लोकांचो जो पयसो आसा म्हणजे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हे गोंयचे लोक गोंयाचे हेतून ताणें व्हडलो आपल्याक जाय त्या मनशाक दिवन 400 करोडचो गपला केल्लो गपला जेन्ना केलो तेजेर एफ आय आर जाली म्हणजे लोकांचो ताणें विस्वासघात केलो आनी तो विस्वासघात केल्या कारणाने मनोहर पर्रीकरान तेजेर केस घातली म्हयनोभर ताणें चॅक कोणाक तरी पयशे दिल्ले तो बाउन्स केलो म्हणूनय तो भितर पडलेलो अशें तेजे जायते राठोळे आसा तुका मरे तें खबर ना तूं मरे सद्या कितें आसा जाणा तूं आतां परत तुजें इलेक्शन येयलां म्हणून ताका चाटूंक भोंवता तो पळय हागता थंय उदकाची गरज ना तूंच चाटल्या पुरो तूं चाटल्या तो नितळ जातलो अशें तुका जर दिसता जायत कॅरी वॉट कॅरी वॉट दुसरो आनी एक आसा हालींच तुमकां खबर आसा तुमी एका पुलिसाक कामांक लायिल्लो हय मरे विचार तुमच्या वांगडा भोंवतालो ते सवंगडींक खंय खंय हाडपाचें व्हरपाचें तें कामूय तो करतालो आनी फाटल्यान फुडल्यान रावतालो कोण उलयता खंय हें करता हें करूंक जेन्ना रावतालो तो सस्पेंड जालो कितें तर शिपयार्डान खंय कामांक लायता म्हणून 10 लाख 5 लाख 4 लाख अशें घेतलें म्हणून बायलां दोग जाण पावलीं रे म्हजे कडेन कळ्ळें तुका हे तो तुमच्या हितूंतलो क्रिमिनल न्हू दुसरो आनी एक एक्स सॅक्रेटरी पंचायतींतले घोटाळे केला म्हणुनूय बी तोय बी ताका तेकूनच आसता मरे खबर ना तुका तुका जर खबर ना जाल्यार मातशें मरे यो आमचे कडेन आमकां विचार नाल्यार वाड्या वयल्या लोकांक विचार खंय कोण क्रिमिनल आनी खंय आनी ज्या क्रिमिनलांक तूं क्रिमिनल म्हणटा पळय तांकां कोणें क्रिमिनल केल्या हेणेंच केल्या हेणेंच केल्या तुजो पळय घट्ट तूं सामको सामको जिवाचें रान करून तूं पळय लोकांक लागून उलयता तेणेंच केल्या जायते जाल्यांक क्रिमिनल केल्या आनी हाका जबाबदार तोच आसा म्हणुनूच मरे हे ते क्रिमिनल तांकां तूं क्रिमिनल म्हणनाका तूं तुज्या पांया कडेन पळय तुका मरे खंय तूं मातसो जर वयर सरता म्हणून जर कळत त्या माविन गुदिनो तुका खंय तरी आपटितलो खंय तरी आपटितलो तुका वयर सरोंक दिवचो ना आज पर्यंत ताणें हेंच केल्या तेज्या वयर तकली जर कोण काडटा जायत ताका कसो काबार करचो हें ताका बेश्ट खबर आसा अशें कितल्या लोकांचो ताणें घात केला तुकाय घात करपाक ताका वगीर लागचो ना आतां परत तुजी इलेक्शनाची तयारी कर मरे नाका जाले उलोवन लोकांचें मन पळय दुखयता तें तूं उलयनाका आनी मागीर म्हाकाय तुका लागून उलोवपाक दिनाका तुमच्या वांगडा सगळें बरेंच आसूं बरेंच आसलें म्हणून कांय ना आनी दुसऱ्या कोणा वांगडा कितें कितें आसा पळय क्रिमिनल तांकां तुजें पडोंक ना तूं तांकां लागून कोर्टान वचना तूं तांकां श्युअरिटी दिवंक ना तेंची फॅमिली तूं पोशिना ना तुजो तो माविनूय पोशिना कोण कोणाचें पोशिना जेच्या जेच्या कर्मान कोण कोण मरता आनी तूं उलोवपाची ती गरज ना देव बरें करूं.